कशी आहे तुमची सगळी सजमत तुमची सगळी बरी आहे मग आणि आम्ही बी बरी आहे. सो मिसा सोयीन आतां च्या बीन न्हेसलो दोतोरागेर वचपा ओके ऑपरेशना वचपा भायर सुट्टलीं आतां आनी मातशें रावन मागीर घोवूय बी आतां मॅसेज करून न्हिदला तोय बी मातशें टेंशन ना कित्याक इंडिया बी म्हळ्यार हांव सारकें भिता पयलीं उमरी मारता न्हू तें म्हाकाय तो प्रोसेस कांय खबर ना म्हणजे फर्स्ट टायम न्हू. सो चोया जॉब दिसलो जाल्यार हांव मेळटा तुमकां ऑपरेशन जालें म्हणटकच ओके मागीर मेळटा तुमकां. Hello, good morning everyone. Kesha say sugli. All good? We are too. आज ऑपरेशन ना चरा चरा चरा. आनी बी वयत म्हाका इचय चोरो चोरो कोण चल बरें. हांव आत्तां घर पावला ओके भयणीगेरसून आनी ऑपरेशन कॅन्सील जालें. आतां कॅन्सील कित्याक जालें तें हांव तुमकां सांगता. तेगे स्टाफान फकत अर्दे वर दिलें म्हाका टायमींग ऑपरेशनाचो म्हळ्यार अर्दे वरा भितर जाता अशें मागीर दोतोर म्हणपाक लागलो अर्दे वरा भितर ऑपरेशन जावपाक पॉसिबल ना कित्याक तेणें ती एक्सरे चोयली न्हू एक्सरेची दाड सारकी वांकडी आहा अशें करून आहा ती. सो तांकां खबर आहा न्हू कशें करून काडपा जाय ती. सो ताका लागून तो म्हणपाक लागलो अर्दे वरा भितर ऑपरेशन जावपाक पॉसिबल ना आनी हें ऑपरेशन आतां कॅन्सील करपा पडटा म्हूण आमकां. तो म्हणपाक लागलो तेका प्रोसेस आहा मो ओमरीमान तें कितलें भितर आहा तेंकां ती काण मागीर तेका स्टिचीज आहाय सो हें सगळें करपाक टायम वयता म्हणपाक लागलो तो. आनी दाडी आहा ती ओद्दी भितर आहा आनी ओद्दी भायर आहा तेका लागून ती कॉम्प्लिकेट आहा मातशें. सो तो म्हणपाक लागलो तेका लागून आनी टायम लागतलो आनी तो प्रिपेरूय बी नासलो तेगे स्टाफान तेका इन्फॉर्म केलो ना की आयज सर्जरी आहा मग तेका. सो तो म्हणपाक लागलो आपणा कोणें सांगोकूय बी ना आनी प्रिपेर नासतना कशें करून सर्जरी करपा जाता. प्लस तेगे सगळो स्थिती आहा तो CCTV कॅमेराचेर आहलोलो तेगे पेशंट येताय वयताय तें. सो जेन्ना तूं सर्जरी बी करता तेन्ना तुका एकूच जाग्यार दवरपाक पडटा न्हू स्थितीतू आनी म्हाकाय बी मेंटली प्रिपेर जावपाक पडटा फिजिकली प्रिपेर जावपाक पडटा तशें दोतोराकूय बीन मेंटली आनी फिजिकली प्रिपेर जावपाक पडटा न्हू सर्जरी कसली कोत्ता आसतना. आनी भरपूर हें जाता नर्वसनस जाता कित्याक मुगे फर्स्ट टायम हांवें कसली सर्जरी कसलें केन्नाच कांय केलो ना. हांवें मुगे फर्स्ट टायम केन्नाय एक दांत पासून काडलो ना आजून म्हणल्यार मुगे लायफान हांव भरपूर नर्वस आहलोलें. बट म्हाका दिसलें की बेश्टी उमरी दितो आनी तें काडटा मो म्हाका प्रोसेस खबर नासलोलो. आतां प्रोसेस आयकून हांव आनी नर्वस जालें. सो तेका लागून तें इफ तो काडपाक सोदता जाल्यार पासून हांव काडपा दिवपा न्हू तेका कित्याक हांव प्रिपेर नासलो न्हू. आनी बट जाय जाणांनी तुमी म्हाका मागण्यान दवरलें सो थँक्यू तुमकां सगळ्यांक. म्हाका मॅसेज केली इंस्टाग्रामाचेर मॅसेंजराचेर मागीर वॉट्सॅपाचेर कमेंट घायले जायते म्हाका जायती बेसांव धाडलीं. हांव भिलो आहलोलें भिलो नासलो न्हू हांव भरपूर भिलो आहलोलें. म्हाका इंदेसांव बी चोयलें जाल्यार म्हाका पिरान दिसता हांव कोणा भिना आसतलें संवसारान जितलें हांव इंदेसांव भिता आनी सर्जरी हें दोतोर म्हळ्यार म्हाका सारकी पिरान दिसता. आनी जण एकल्या जाता तेन्ना जण एकल्या कळटा. आतां थोडीं म्हणटलीं एक धाकलेशें ऑपरेशन आहलो तें कितें तें येदेशें तें बट ज्या मनशाक जाता त्या मनशाक कळटा. आतां येदेशें ऑपरेशनाक आमी इतली भिताय आनी व्हडल्या ऑपरेशनाक कितली भिवपाचें म्हळ्यार अशें करून एक पाट फिलींग येयलो म्हाका जेन्ना मुगे घोवागे ऑपरेशन आहलो तेन्ना किडनी स्टोनाचें. आनी तेन्ना जायत मनीस एक 10-15 तरी मनशांक गरजपाक पडलेलें जोर बीन कित्याक मनशानूय नर्वस जावपाक जायना न्हू. सो परतून प्रिपेर जावपाक पडचोय तुका. तूं ऑलरेडी प्रिपेर जालो आसता. आतां हांव कितले दीस जाले हांव प्रिपेर जालो आहलोलें ह्या ऑपरेशनाक. हांवें मुगे सगळीं काम सायडीन दवरून हांवें फकत ह्या ऑपरेशनाचेर फोकस केलोलो. आतां मुगे आनी काम उरल्याय इम्पोर्टंट कामां करपाचीं हांवें भोंवोन करपा जाय न्हू तीं कित्याक मुगे घोव तीं काम कोत्ता सगळें कशें करून तो चोयतलो. प्लस मुगे कान दाडये लागून मुगे कानूय बी भरपूर सयटा आसा हांव उसा उसोड मारता. सो
आयज मातशें दाडी काड म्हणटकूच हांव रिलॅक्स जातलें आनी तो पेन बीन वयतो न्हू कानूय बीन मागीर बंद जातलो अशें करून हांवें चिंतलोलें मागीर मोडू पिड्यार जालो आनी सगळी प्लॅन्स हांवें जी प्लॅन्स केल्लोली ते प्रमाण मुगे जालें ना मे बी देवा नाका आसलो आसतलें आयज मुगे ऑपरेशन जालोलें हांव नको कितेंशें तें बट जे देवान बरयलां नशिबान तेंच आसता म्हणटाय न्हू सो 20 तारखे मुगे ऑपरेशन आहा ओके 20 तारखे ऑपरेशन आहा म्हजे पासत तुम मागचें हांव बरें करून प्रिपेर जायन वचपाक कित्याक म्हाका इंदेसां म्हणल्यार सारकी चड भिरांत दिसता हांव संवसारांक कोणाकूय बी ना जितलें हांव इंदेसांव भिता जोर येयल्या पासून हांव इंदेसांव घेयना हांव दोतोरा पयलीं सांगता कितलो जोर येयलो जाल्यार पासून म्हाका गुडयो दी शेरोप दी हांव दोनी भितर हांव कितेंय घेता म्हणल्यार म्हाका इंदेसांव नाका म्हण सो तुमी म्हाका रोजरान धुवचें ओके आनी कोणें म्हजे पासत मागला म्हाका मेसेज घायलाय म्हाका कमेंट घायलाय थँक्यू सो मच तुमी आमी तुमकां इतलें ऑडकोनाय जाल्या पासून तुमी आमकां आमचे पासत मागताय यू ऑल आर मोर देन फॅमिली हांव नको कितें म्हणपाक अशें तें बट तुमगे मोग जो तुमी आमकां दिताय तुमी आमकां अडकोनाय ना आमी तुमकां अडकोनाय आमी नकोय तुमी हूंय रावताय तुमी नकोय आमी हूंय रावताय आमी हूंय सोयताय कितें का तुमकां कांयच नकोय तरी आसतना तुमी आमकां इतलो मोग दिताय इतलें आमचे पासत मागताय हें खूब व्हडलें आनी आयज ऑपरेशन जाल्या पासून हें बरे भशेन जाता आसलें तुमगे मागण्यांनी इतलो म्हाका विश्वास आहा बट देवान घडी तो टायम दवरलो आसतलो तो दीस दवरलो आसतलो 20 तारीख ओके सो तुमी मागचें सगल्यां पासत ह्या येदेशा ऑपरेशना लागून हांव कितलें अपसेट जालें आनी लोकांची व्हडली ऑपरेशन कॅन्सील जाताय ड्यू टू डिफरंट रिजन्स ओके तेमचे पासत तुमी मागचें फकत देवान मिलाग्र करपा जाता देवान करूं जाता तें मनशाच्यान करपा जायना सो आमी देवा बली मागचें सगल्या पासत जी कोणा बन्नाय आनी हांवें इतलें चिंतलें घडये म्हज्यानी व्हडलें ऑपरेशन दुसऱ्या आसतली तेंकां कितलें दूख जाता आसतलें जेन्ना आपणागे दूख तुका हेवी लागता तेन्ना दुसऱ्यांगे आमी चिंतचें दुसऱ्यांगे दूख आमी याड केलें जाल्यार आमकां मातशें रिलॅक्स मेळटलें मागीर घोवूय बट न्हिदलो ना आख्खे रातभर मागी भयणूय बी अपसेट आसलोली ऑपरेशना लागून केन्नाकूय जाल्यार पुरो जाल्लें सो तकली मातशें बेजार जालना न्हू हर सांगपा म्हणल्यार तकली बेजार जाला अपसेटूय खूब जाल्लें हांव कित्याक आमगे आनी कामां आसलो म्हण करपाचीं आनी ऑपरेशन केलो जाल्यार हांव मातशें रिलॅक्स जाता आसलोलें हें टेंशन फ्री जाता आसलो न्हू सो दुसरें टेंशन जें आहा तेजेर फोकस करूंक मेळटा आसलो सो तें जालो ना बट एनीवेज देवा जाय तशें जातलें म्हाका मागण्यांनी धुवचें मुगे दाडये लागून मुगे कान सामको फुट्टा आमकां उलोवपा पासून जायना एक पाट फोनाचेर सो हांव स्पिकराचेर गान उलयतां ओके आनी थँक्यू तुमकां आनी एक पाटी इतलें तुमी आमकां मोग दिताय इतलें तुमी आमकां बेसांव दिताय इतली तुमी आमकां आमचे पासत मागताय ओके इतलें पुरो आमकां आनी आमकां कांय नाका सो फाल्यां घडये रील येतलें ओके तुमी टेंशन घेयनाकाय रील येवपाय ती येतली केशे भशेन हांव मॅनेज करून घालतलें रील आयज हांव सारकें चड अपसेट आसलोलें आनी मुगे घोवूय अपसेट आसलो ताका लागून आयज रील येयली ना मदीं घडये जेन्ना पेन बीन लेस आय मीन चड आहा तेन्ना रील येवपा शकनाय ओके मातशें अंडरस्टँड जावन घेवचें आनी व्लॉग्सूय बीन मे बी येयल्यार येतले हे दिसांनी कित्याक पेन बीन चड आसल्यार म्हाका फोकस करून जावपाना ओके कित्याक आतां 20 तारीख म्हणल्यार आनी 20-21 दीस उरलाय दिसता म्हाका ऑपरेशना डेट येवपाक सो म्हाका मागण्यांनी धुवचें आनी सगळें तुमी मागण्यांनी धुवचें म्हाका ती इतली अपडेट दिवपा जाय आसलोली कित्याक हांवें काल तुमकां इन्फॉर्म केल्लो न्हू आयज मुगे ऑपरेशन म्हणून आनी जायत जाणांनी म्हाका मागण्यांनी धुल्लो मो सो ही अपडेट दिया म्हणलें ओके चलो बाय टेक केअर मोगासो